नमस्कार, मी गोव्याची शोभा नाईक. बघा, सत्व केले ते सुकले. नाचण्याचे सत्व. बरी वेलची बी घातला तेतून. ही पण वेलची. आणि हेका रावला आता मेकअप करून हो घेवपाक लागून हो घेतले हांव. तुमच्याकडे असा काय ना बोललेलो बुकींग करचो पडटा. बुकींग म्हटल्यार नंबर तांकां धाडचो पडटा. तेन्ना मागीर हे भरून दिता. नाजाल्यार गाडी सुद्दां फुड्यान येयली जाल्यार ते दिना. ऑफिसान वचून कळय म्हणटा म्हाका. हे पळया, हे पळय, मेकअप बी करून बसला आता. गाडी येतली 11 सुमार बी. हांव तुमकां कितें सांगूंक सोदतालें जाणा, व्हिडियो सोडटा ते हांव आतां व्हिडियो काडला तो कारण कितें सांग पळोवया. आतां पोतयो त्यो प्लास्टीकच्यो बंद केल्ल्यो आसा. कितें वचत थंय खळयेन हे मनजात बी खाता म्हणून. गोरवां बी आमची, गायो म्हशी सगळे पोतयो खावन तांकां ते कितें जाता पोटान. जाल्यार पळय, कपडो आनी पयशे दिया आनी जाय तितली सायजीन हांव तुमकां पिशव्यो शिवून दिता कपड्याच्यो. ताका लागून हांवें व्हिडियो काडलेलो आसा. आनी शिकला न्ही, टेलर क्लास केला हांवें 6 म्हयन्याचो गव्हर्मेंट आमच्याच गांवान. आनी आतां मोदीजीन म्हाका हे कितले 7 काय 8 दिसाचो कोर्स केला हांवें मडगांव वचून. आमच्याच गांवान मडगांव पयस थंय वचून कोर्स करून ताणें म्हाका येद्दे मोठे बॉक्स दिला. त्या बॉक्सान कितें दिलें जाणा, एक बालडी दिली आनी एक ते झाडाचेर बाटली दिल्ली आसा, पायप बी आसलेलो, आनी असले मणी दिले. मणी हे पळय, हे मणी दिले म्हाका. भरपूर 2-3 पिशव्यो येद्यो 1-1 किला, 2-2, 5-5, 2-2 किलाच्यो. तर एक खुर्ची आनी एक म्हाका मेज दिवंक ना. कितें आनी हातभर लायटीचो वायर दिवंक ना. जात्रेक आमी मेज आनी खुर्ची घेवन बसता आनी फुलां विकता. फुलाच्या फॉर्माक तेंच्यांनी म्हाका 7 दिसा पयले कोर्साक केले हांवें. कितले 3-3 बसी हे करून भर गडगड्यान आनी पावसान. आमच्या गांवान बसी सुद्दां ना, तरी पण हांव लिफ्ट मागून कोणाक हात दाखोवन सांगून गेले. सांजचे येयले जाल्यार सगळे घरान गटार भरलेले आसताले. आनी घरान म्हाका पोटाक घालणारो कोण नासलो, शिजून दिणारो कोण नासलो. तशेंच वयताले उठून. आनी तें मागीर म्हाका ती ग्रुपान येयलेली जेवण दिताली म्हाका, जेव गो म्हणून आपल्याचो डबो हाडून. कोण म्हाका नाश्तो दिताली, वडा पाव दिताली, तेंगेर उपीट केल्ले जावं शिरो केल्लो ती म्हाका दिताली. कित्याक ही बायल 3 बसी हे करून वयतालें हांव. 3 बसी लागता तेंच्या थंय वचपाक कोर्साक. मोदीजीन तो कोर्स दवरलेलो आसा पळय, ते 3 बसी लागता वचपाक. ते पयशे कितले खर्च जाल्ले आसतले पळय म्हाजे. ते बी उपाशी पोटार वयताले. सकाळीं उठून धांवताले. 10, 9:30, 8 भायर सरले जाल्यार कितल्यांक पावताले हांव? 7 दिसा कितल्यांक पावताले? 11:30, 12 पावताले. आनी सांजचे 7 संक बी. अख्खो दीस बसीन आनी थंय घालयताले गडगड्यान आनी हेतून पावसान भर. आनी मागीर ते बॉक्स भर दिला. ताका अर्थ ना. म्हाका एक मेज जाय आसलें, म्हाका एक खुर्ची जाय आसली. तांकां सांगलेलें म्हाका मेज आनी खुर्ची दिया आनी 1-2 मिटर हात भर वायर दिया लायटीची, बल्ब घालून फुलां विकूंक पावता तशें रातचे. जात्रेक बी खंय बसपाचें आतां? जमनीर बसपाचें प्लास्टीक घेवन? पयलीं बसतालीं आमी, आतां बसपाचें? कितें जालें तें उपयोग बॉक्साचो? आनी एक बालडी दिली, ती बालडी घेवन खंय नाचोवपाची? हे पळय, हे करूंक वयता आनी पोती कोण बाबा बरो पयशेकार आसा तेंच्यांनी कपडो आनी पयशे दिया म्हाका, पोतयो शिवून दिता. कितें
तो बिझनेस तरी आमी करुया मिळून दोगा जाणां, दोगा तिगा चौगा 5 जाणां कितें मेळटा ती बायलां. टेलर क्लास केल्लो आसा पळय टेलरींग, आनी जी जेंकां कटींग आनी शिवप येता पळय ये म्हाज्या फुड्यान. आमी पोतयांचो बिझनेस करुया. तुमकां 4 पयशे मेळटले आनी म्हाका म्हाजो बिझनेस चालू जातलो पोतयांचो. प्लास्टीक पिशव्यो वापरप ना. हांव सांगता समाजाक रावता आनी समाजान घाण करप ना पोतयेन प्लास्टीकच्या. असल्यो पोतयो धुल्या जाता, धुवन वापरा कपड्याच्यो पिशव्यो. त्या पोन्नेल्यो आवयच्यो साडयो बी आसतल्यो त्यो घेवन येया, शिवया आमी पोतयो. बरे सुद्दां कपडे नाका पोतयो शिवपाक. पोन्नेले साडयांच्यो मॅक्सांच्यो मॅक्स्यो बी आसता त्यो आं तेज्यो पोतयो आमी शिवया ग्रुपान मिक्स जावन 4-5 जाणां येया, ग्रूप करुया आनी पोतयो शिवून काडुया. असल्यो समाजान कितें तरी करुया आमी, नांव काडुया. कितें आनी हें पळय कितें खावंक जाय तें भूक लागतकूच. तें जालां सुकलां आतां. तेच्यो वडयो बी पाडूंक म्हाजे कडेन टायम ना. म्हाका हो घेवंक वचूंक जाय. हें पळय कोणी बरो दुदाचो रोस बी घालून हें करता, वडयो पाडटा हेच्यो. तर हांव अशेंच खाता. तेतून हें ना, दूद पावडर इल्लो घातलो, वेलची पिठो इल्लो घातलो, तुपान मस्त फुलयलें तें पीठ नाचण्याचें आनी तें सत्व केलें हांवें. म्हाजें सत्व असलें. हांव व्हडले पोटाचें बी घेवन बसना, जगूंक जाय म्हणून जगता, जिवन आसा म्हणून. आमी आतां ग्रूप करुया आनी ह्यो पोतयो शिवया. कोणाक बरी आयडिया आवडली काय ना म्हाजी कितें. आनी हो म्हाजो नंबर. चला येया कोण कोण येता पळयता हांव शिवपाक. घे नंबर घे 90-72-72-06-75. कितें हो म्हाजो नंबर. आनी एकदां घेया 90-22-72-06-75 हो म्हाजो नंबर शोभाचो. आनी एड्रेस सांगता सावेऱ्या धुपे कोणीर धुपे सावेऱ्या. हे आमी ग्रूप करून पोतयो शिवया कपड्याच्यो. प्लास्टीक बंद केल्लें आसा. प्लास्टीकच्यो पिशव्यो आतां ना घेवप. कितें समाजान येवन कितें तरी कार्य करप समाजाचे भाशेन. तितलोच हेल्प जातलो म्हाका पण तुमच्या पासून. कितें हांव एक बिझनेस बायल करूं शकना, म्हाका आदार जाय पडटा. बरो मेकअप केलो काय ना, थंय सकयल वचपाक जाय म्हाका आतां रस्त्यार रावप, वाट पळय पळोवप आनी मागीर हो घेवप. आनी तेतून एका बुकींग करचें पडटा. बुकींग करिना, बुकींग म्हटल्यार नंबर धाडचो पडटा. समज धाडिना जाल्यार ते आयलेली गाडी दिना. हेंका ह्या डब्यांक दिना मागीर आयलेली गाडी. पयशे म्हाज्या कडेन जाले म्हणून हांव हें घेता, नाजाल्यार हांव हें पळय पळयलें न्ही, हें पळय हेतून हांव करतालें. म्हाजी लज वयतली म्हणून हांव ओग्गी रावलेलें इतले दीस. आज 15 दीस जाले पयशे नासले म्हाज्या कडेन. ही पळय ही माडाची सोण हेची नाल्लाची 2 नाल्ल सोलले. कितें आनी तेची ही सोण्णां. आनी पळय हे 3 सांज जाली, 3 जाली काय पळय हिका पेटोवचें पडटा. ही ना जाल्यार रावपाचें ना. हे तांदूळ मोदीजीन फुकट दिल्ले आमकां, फुकट दिता तो. चला बाबा व्हिडिओ बंद करता. म्हाजो नंबर घेया. कितें नंबराचेर म्हाका फोन करा लागीं पावतकूच. मागीर हांव तुमकां म्हाज्या घरा घेवन येता. मागीर आमी ग्रूप करून मस्त शिवया. कितें आनी होलसेलान घालुया खंयच्या शॉपार बी शिवलेल्यो पिशव्यो.